हाय फ्रेंड्स. अरे सुभाष हे जाणट्या पिरायेर मरे काजार जाले न्हू अशें जाता. टॉम डीक आनी हॅरी उबो जायन न्हू तेन्ना मरे फ्रस्ट्रेशन जाता आनी ते फ्रस्ट्रेशन मरे मागीर कोणाचेरूय काडूं पडटा. अरे तुजे मनीस न्हू गोंया विकाय सोरोप न्हू ओहले जाले हाय तेंकां आनी कांय काम दवरना. फकत ते रिलिजना लागून डिवायड करपाचें. हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम हिंदू मुस्लीम हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम. अरे गोंय साहेब म्हणल्यार न्हू एक नोकेत्र गोंयकारां. तेणें आमकां इतलीं वर्स सांबाळलीं. व्हडल्यो झुजां गोंय जावपा आसलीं पुर्तुगेज टायमार न्हू ती तेणें डायवर्ट केली. ती करूं दिवंक न्हय. गोंया इतली अदृश्ट येवपा आसलें न्हू ते तेणें सांबाळले. आनी सांत फ्रांसीस शावेराचो न्हू मान न्हू जो गोंयकारां आहा न्हू जे आमचे हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम भाव आहा न्हू तुजे सुणी मरे ते सजमपाना. कित्याक तुजे हॉल मनशां मरे सोडले गोंया फकत डायवर्ट करपाक. एटेन्शन खंय आनी चलताले तें काडून आनी खंय डायवर्ट करपाचें. तुजी हे न्हू इस्ताद न्हू तूं कोणा 300 वोट पणजे इलेक्शनाक घेवंक जायना. तुजी DNA पळय बाबा. तूं पणजेची वा आनी खंयची ती ओ पळय ती मोठी कालसांव भोंवताय ती खंय न्हू थिंग खंय संस्था आहा न्हू तुमची थिंग आसल्या पळय तूं DNA. तुजो मनीस न्हू कितें एक भिकाचें बेबूक जे कोणाक लागले ते सुसेग पेड्यार गेलो. तूं आतां गोंयकारां लागला कितें. आनी म्हाका मरे इतले हिंदू आमकां फ्रेंड आहाय जेचे अदी करून नोता आमचे भाव आहाय तेंची घरांनी आमी सदां वचोन तेंच्या बुडकल्यां बसोन जेवपा खावन जेवन येवपा मनीस. तेवूय आमच्या घरां येता तेन्ना आमी तेंकां मार रेस्पेद सगळे दिताय. आनी तेंच्या घरान गेले तेन्ना आमी चवथ क्रिसमस ईद एकमेकां बराबर सेलिब्रेट करताय. तुजे हॉल सुणी मत ते सजमपाना. आनी तुका मत तोल नेवरी कितें बिरयानी ईदाची आनी कोरबोलां क्रिसमसान पोसपा न्हय. कित्याक तुमी फकत डिवायड एंड रुलू करपा जाणाय कितें. एक काम कर इल्ली कोट्टी आहा न्हू तितून जीव दी आनी मोर. आनी तुजे बान हाडल्यान न्हू ते व्हिडिओ काडटेन हाल न्हू तें कांय सांगता बाबा सगळे पुलार लायनीर रावन उबे राय आनी उडी माराय कितें. तुमची फॅमिली न्हू आमचे क्रिस्तांव मान मुस्लिमां मान हिंदू मान बसताय खाताय जेयताय पिताय कितें. आनी तुमची भुरग्यां मरे लॉज पायक मागीर सांगो जायना जाल्यार एक काम कराय तिका व्हिडिओ काडला आनी तेजे हाडल्यान हाडल्यान आसताय न्हू जीव दिवन माराय चलाय.